Concerns have escalated in Margao town due to ongoing sewage chamber leakages near the Valankini statue, located adjacent to the Margao Municipal Council building. The persistent leaks have not only created foul odors but also raised serious health concerns among residents and passerbys. The situation is particularly alarming as it directly impacts local businesses and poses significant risks ahead of an upcoming feast and during regular visits to the place of worship. During a visit to Margao town, taxi operators, cobblers, and members of the general public have emphasized the urgent need for the Margao Municipal Council to promptly address this sewage chamber issue. The leaks have not only disrupted daily activities but also cast a shadow over the impending festivities. आता कितले दीस जाली घाण चालू जाल्या. आता आमची फुडल्या म्हयन्यात फेस्त बी आसा, माडी आसा, फेस्त आसा आमच्या वेलंकिनीचे. आता त्याच्या पयलीं हे क्लियर जावपाक जाय सर. कितें आसा ते पळय, हे कशें पळय वचता पळय ते. लोक सदां पांय पडपा येता. हांगा मार्केटान कोण येता पळय तो पांय पडोनूच वयता हांगासर. कळ्ळें न्ही, आमी हांगा टॅक्सी पोट भरलात इतले वर्सां. हे आतां पळय जाल्यार नाका जाला. आमकां जायते हेल्प करता आनी आतां ते म्हणटा की ते PWDचे आतां PWDन पळोवपाचें काय म्युनिसिपालिटी पळोवपाचें तें आमकां खबर ना. पूण सर्व राज्य आमकां जायते फावटी धाडटा, मनीस धाडटा. पूण आतां सद्या तशें आहा ती कितले तें हें जावपा जाय न्ही एक्शन. ते PWDन एक्शन घेवपाचें काय कोणें घेवपाचें तें आमकां येना. सो आमी राज्य बाबा आमी सांगताय अशें अशें आहा म्हणून आमची पास येता आनी आमचे लोक देवा पांय पडपा येता. हे म्हणटा कितें गाणी येता तरी तुमी ऑप्शन घेयाय म्हण हेका. कितें चेंबर फुटला तर हिंगा चेंबराचे बॅक मारता हे उदक बॅक मारता आनी सगळे घाण येता. लोक हे देवाचे स्थळ हा. लोक हांगा भावनेन येता, देवाची पुजा करतात आनी सकाळचे लोक येतात, पुजा करतात आनी आपलो धंदो स्टार्ट करतात. सो हांव मागता आमचे जे सिवरेज कंपनी केला सिवरेज वाल्या कडेन आनी म्युनिसिपालिटी कडेन मागता की जाता तितले बेगीन एक काम करपाचें. आता एक मिस्टेक कोणाची ते कांयच करना, सिवरेजीची काय म्युनिसिपालिटीची. उदक तर व्हांवता आनी सगळो घाण वास येता आनी हे लोकांक कळना उदक कसलें आहा तें पावसान. पावसाचें आहा काय घाणीचें आहा तें. लोक बिचारे येतात, गाडी घेवन वयतात आनी चल्ले वयतात. हे फ्लोट जाता हांगा एक जाता, हांगा सायडीकच आनीक आहा, तेजे फुडें आनीक आहा. सगळे कडेन चेंबर ते भरलेला आनी फ्लोट जाता आनी उदक भायर जाता. म्हाज्या वाड्यान सगळे कडेन हीच कंप्लेन येयल्ली आहा. तशेंच हांगा ते चेंबर फुटला त्या सायडीक पदेरूय आसा रावता पाव विकता. आतां कितें जाता, 3 पदेर बी रावता. ते आतां खावपाची वस्त आहा. सो तेका आमी लोकांनी सांगलें मातशें 2 दीस तुमी सायडीर राव. पूण आतां कितले दीस म्हूण रावपाचें तेंच्यानी. Now let's hear from Councillor Mahesh Amonkar about the steps taken in response to this concerning situation. आयज पळय हे आमगेले शेवेजांक फुटल्या खंय म्युनिसिपालिटी कडेन फाटल्यान आनी सगळे गाडयो गेल्यावर ते वाजोड कशी मारता सगळें उसवता. ते कोणाचें लक्षान येयना. स्टील ती पयची घाण येता आनी तितून खंयचेय डिसीज जावपाक शकता. कितें जावपा ते वेस्ट ती शेवेज म्हणटकूच ताका मातसो टायम लागतलो. तेंचो टॅक्निकल कितें प्रॉब्लम जाला आनी ते इश्यू जाला. वर्सानच पावसान जाताय म्हणून हांगा पोदेर रावताले आनी ते हांवें चीफ ऑफिसराक रिक्वेस्ट केला आतां की अशें ते पोदेरां हांगा दवरनाका. कित्याक लोक पाव खाता ते उचोन जाल्यार कोणें नजर हें करूं ना. त्या पावांचेर आसा ती घाण बसताली ती नोट केला मुद्दम. फाल्यां तांकां आनी कोणा लोकांक प्रॉब्लम जावपा म्हणून चीफ ऑफिसरान रिक्वेस्ट केलें की हांगचे अर्जंट काड तूं सद्या टेंपररी तांकां अशें दवरपा लाय, पयस दवरपा लाय म्हणून. आनी त्या बरोबर चीफ ऑफिसर आपले इन्स्पेक्टर धाडले. आमचे कोण शेखरगांवकारान कोण आयिल्ले सगळ्यांनी धाडले आनी तांकां हांगचे पोदेरांक काडपा लायना. ते फुडें लाय म्हणून सांगलां. त्या लोकांचें बरें जशें कितें प्रॉब्लम जावन नाका जाल्यार डिसीज जावपा येना म्हणून. आतां उरलो तो एक पाव भाजी वालो कळ्ळें तुका न्ही. आमी म्हणना तें काड म्हणून ताका सांगलां. कित्याक लोक पाव भाजी खावचे खाता उरतो जाय आनी त्या लोकांनी मातशें सांबाळून फाल्यां लोक त्रासा पडपाक जायना. कितें जालें डायरिया आनी संडास लागपाक शकता, डिसीज कमी जावपाक शकता. लोकांनी हेजेर प्रिकॉशन घेवपाचें. जे पर्यंत हें सारकें जायना तो पर्यंत. Sandeep Tuekar, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365.